बुधवारा न्यायाधीश भूषण रामकृष्ण गवई हांणी भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हणून सोपूत घेतलो। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हो सोपूत दिलो। ते देशातले पहिले बौद्ध आणि दुसरे दलित जांणी भारताच्या सरन्यायाधीश पदाचो सोपूत घेतला। BR गवई कोण? 24 नोव्हेंबर 1960 वर्सा महाराष्ट्राच्या अमरावतीत जन्म। ताचो बापूय RS गवई रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया पक्षाचे संस्थापक, तसेच बिहार आणि केरळचे आदले राज्यपाल आशिल्ले। 16 मार्च 1985 वर्सा बार काउन्सिलात सामील। ऑगस्ट 1992 ते जुलै 1993 मेरेन मुंबई उच्च न्यायालयाच्या नागपूर खंडपीठात सहाय्यक सरकारी अद्वोगात म्हणून नियुक्त। 17 जानेवारी 2000 सावन सरकारी अद्वोगात म्हणून नियुक्ती। 12 नोव्हेंबर 2005 दिसाक उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश झाले। केंद्राच्या 2016च्या 500 आणि 1000 रुपयांच्यो नोटी चलनातल्यान रद्द करपाच्या निर्णयात वाटेकार। 1 ऑगस्ट 2024 वर्सा अनुसूचित जातींचे उपवर्गीकरणाक परवानगी दिवपाच्या निर्णयात सहभागी। जम्मू आणि काश्मीरात 370 कलम रद्द करपा खातीर केले समर्थन। 14 मे 2025 दिसाक भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हणून घेतलो सोपूत। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।